आम्ही जांबावली वॉर्ड मळार हंगाचे लोक जमा झाले आमचे उदकाचे प्रॉब्लेमा लागून. पळयता हंगा लोक जमा झाले कित्याक हंगा उदकाचे बरे प्रॉब्लेम झाला. नोव्हेंबराक म्हयन्याक लोकांक 15-20 दीस उदक ना, सामकें उदक ना. उदक नळ स्टार्ट केल्यार बेश्टो फस्स करून आवाज येता, एक उदका एक थेंबे ना. हें डायरेक्ट लोकांक भरून दवरलां आनी उदक जाय म्हूण लोक हें कोताय, वळवळटाय लोकांक. ह्या घरांनी कितले जाण सिनियर सिटीजन एक एकले रावताय, तेणें खंय वचपाचें उदक हाडपाक, कितें करपाचें हें मातशें समजून घेयात. जे कॉन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती आनी हिंगा प्रॉब्लेम जाता तितले बेगीन सॉल्व कराय. जशें बील मातशें वाडून येयलां सामकें, ते प्रमाणे आमकां सर्विसूय दियात. लोकांक इतली त्रास करनाका. आमचे डॅम आसलो गांव हो, आतां डॅम आमच्या गांवां आसा आनी आमकां उदक ना. आनी भायल मुखार गांव आहाय तांकां सामको फूल प्रेशर येता आनी आमकां कित्याक त्रास, आमकां कित्याक त्रास येतले. आमकां बारीक कितें फॉल्ट आसा तें तुमकां सॉल्व करया न्हू. इतली वर्सां जाली आतां, इतली वर्सां लागना सॉल्व करपाक. आतां नोव्हेंबराक इतलें आनी मागीर मुखार फुडले म्हयने आनी कितलें जातलें, आमकां कोणाक हें करपाचें? परत परत तुमचे पांय पडपाक येवपाचें, उदक जाय करून न्हू. बेजीक फेसिलिटी दियना आमकां.